क्लासीन लोगो हांव म्हापशासान येयल्या. हांव ऑगस्टान येयल्ली हिंगा आनी पांय म्हाजे खूब सुजलेले आनी म्हाका हिंगा म्हाजी कोण कोण सोयरीं आहलीं फ्रेंडां आहलीं तेंच्यांनी म्हटलें अगो हॉस्पिटलान दाखय गो पळय गो कितले जाले व्हडले ते. हांवें म्हटलें ना हांव हिंगासान गेल्यार म्हाका ब्रदरीन होली वॉटर ब्लेसींग करून दिल्लें तें हांवें पयले दिसा घेतलें तर मातशें उणें दिसलें. परत दुसरे दिसा घेतलें मातशें उणें आनी तिसरे दिसा घेतलें सारकेंच उणें जालें. थंयसान आतां नाच सूज पांयांक म्हज्या आनी आतां हांव खूब बरी आसा. आनी तेच्या आदीं हांव पयलीं फोंड्यांक वयतालीं तेन्ना लॉकडावन जावच्या आदीं पयलें हें जाल्लें तेन्ना आनी स्टार्टिंगाक हांव पयलींच गेल्ली तेन्ना म्हाजें एक्चुली म्हणजे गळ्यान हें नासलें मंगळसूत्र नासलें म्हाजें हें जाल्लें आनी हांव थिंगा अशीच प्रेग म्हणून गेल्ली. पूण त्या फर्स्ट टायमाक हांव गेली तेन्ना ब्रदरी कडेन फर्स्ट टायमाक वचोन येयल्या उपरांत हांवें 4 तोळ्याचें मंगळसूत्र थिंगा केलां. तें हांव गेल्या फावटी सांगपाक विसरलें म्हटल्यार आतां हांव सांगता थँक्यू जिजस आनी थँक्यू ब्रदर.